बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. देवान आमकां फोव केल्ले आवडत्या दिसा बापूय सक्रामेंताच्या आराधनाक आमी सगळीं सांगाता मेळ्ळ्या. आमचो स्वामी आमचे मदें हजर जाता. ताच्या कृपेन आशिर्वादांनी तो आमकां भरता. ताचें आराधन करचें आमचें खरें सुवर्तें भाग जावन आसा. तें भाग वळखून घेवन ताचें आराधन आमी करया. ताका आमी वाखाणया. आमचें जिवीत ताका आमी भेटोवन दिवया. गावनी हिंदी गीत तेरी आराधना करूं. पाप क्षमा कर जीवन दे दे, दया की याचना करूं, तेरी आराधना करूं. तेरी आराधना करूं, तेरी आराधना करूं, पाप क्षमा कर जीवन दे दे, दया की याचना करूं, तेरी आराधना करूं. सर्वशक्तिमान तू ही है मेरे जीवन का संगी. तू ही महान सर्वशक्तिमान, तू ही है मेरे जीवन का संगी. हृदय के तार छेड़े झंकार, हृदय के तार छेड़े झंकार. तेरी आराधना है मधुर गीत, जीवन से मेरी तू महिमा पाए. एक ही कामना करूं, पाप क्षमा कर जीवन दे दे, दया की याचना करूं, तेरी आराधना करूं, तेरी आराधना करूं. पाप क्षमा कर जीवन दे दे, दया की याचना करूं, तेरी आराधना करूं. सृष्टि के हर एक कण कण में छाया है तेरी महिमा का राज. सृष्टि के हर एक कण कण में छाया है तेरी महिमा का राज. पक्षी भी करते हैं तेरी प्रशंसा, पक्षी भी करते हैं तेरी प्रशंसा. हर पल सुनाता है आनंद का राग. मेरी भी भक्ति तुझे ग्रहण हो, हृदय से प्रार्थना करूं. पाप क्षमा कर जीवन दे दे, दया की याचना करूं, तेरी आराधना करूं, तेरी आराधना करूं. पाप क्षमा कर जीवन दे, दया की याचना करूं, तेरी आराधना करूं. सम्या जेजू तुझे आराधन करच्याक तुझे समोर आमी ह्या वेळी आसा. बापूय सक्रामेंतान सोम्या आमचे पासत तूं हजर जालाय.
तुझी काकुलतेची नदर निरंतर आमचे तूं घालताय. आमची पातकां तूं बक्षिताय. तुज्या कृपेन तूं आमकां नेटयताय. तुज्या दैवीक स्पर्शान तूं आमकां आश्रयताय. ओ दीस आराम करच्या ह्या वेळार तुज्या पवित्र सन्निधानांत तुका अर्गां दिवंक, तुजी स्तुती गावंक, तुका वाखाणूंक, तुजें आराधन करूंक आमी संतोश पावता. आनी ह्या वेळी आमच्या काळजांत, आमच्या मनांत तो सर्गीचो आनंद अनुभव करूंक तूं आमकां फोव करताय देखून तुका आमी वाखणताव आनी वंदिताव. आमची जबाब अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. बो पवित्र सक्रामेंतांत म्हजे पासो तूं हजर जालाय देखून पवित्र उंड्या रुपार म्हजे थंय तूं सदांच वस्ती करूंक आशेताय देखून तुज्या हजरपणांत म्हजें जिवीत तूं फळादी करताय देखून म्हज्या हर एका कश्टा दुखांत पिडेशिरेंत तुजो आधार म्हाका दिताय देखून तुज्या जिविताच्या उतरा मुखांतर म्हाका जिविताची वाट दाखयताय देखून तुज्या महिमे खातीर हांवें जिवच्याक तुजी दैवीक सकत तूं म्हाका दिताय देखून दिसपरसो म्हजो हात धरून तूं म्हाका चलयताय देखून तुज्या पवित्र आत्म्याते म्हाका बळवंत करून तुजे साक्षी जावन जिवचे भाग्य फावो करताय देखून मोगाच्या भावनो भयणीनो, मातेवाचो वांजेल अवस्वर 19, 20:3 आनी 20:4 वळ जेजू आपल्या शिसा लागीं सांगता, सतस हांव तुमकां सांगता, ग्रेस्त मनशाक सर्गींच्या राजांत रिगोवंक कठीण कश्ट मारतले. परत्यान हांव सांगता, एक खरें तरी सुवेच्या बेडांतल्यान पाशार जायत, पूण ग्रेस्त मनीस सर्गींच्या राजांत तितले सुलभायेन रिगासोना. मोगाच्या भाव भयणीनो, सोम्याचें उतर आमी आयकत आसतना न्हीज जावन सोमी कितें आमकां संदेश दिता. सोमी ग्रेस्तकाय विशयांत आमी आपणावच्या धन दौलत विशयांत सांगता की ह्या हेर कितें सांगूंक आशेता. एक संगत मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी हांगासर जाणा जायजय हे उतर जेजून सांगलेलें खंयच्या संदर्भार गी म्हणून. एक ग्रेस्त तरणाटो ससनाचें जिवीत हांवें जोडूंक कितें करीत जाय म्हूण विचारल्या त्या सवालाक जेजून ताका जाप दिल्ली जावन आसा. उपादेश तूं पाळ म्हूण सांगलें आनी उपरांत तें सक्कड ताणें केलां म्हणटा आसतना तर तुजें कितें आसलें सक्कड तूं दुर्बळांक दी आनी म्हजो पाटलाव कर म्हूण सांगता आसतना ताचें मुखामोळ बावुरलें. ह्या संदर्भार जेजू हें उतर सांगता आपल्या शिसांक. असो अर्थ हो न्ही की मोगाच्या भाव भयणीनो, आमचे कडेन ग्रेस्तकाय आस्त बोदीक धन दौलत आसूंक नजो म्हूण न्ही. जेजू आमकां स्वस्थ कळीत करता. आमचे आस्त बोदीक आमचें धन दौलत ग्रेस्तकाय कितें आसा तें आमकां सासनीक जिविताक अडखळ जावन नसो म्हणून. त्या देखून फावो त्या रितीन मोल आमी आमच्या ग्रेस्तकायेक आस्त बोदिके दिवची गरज आसा म्हणलें सत जेजू आमकां आजूक दापे करता. इंग्लिशान एकलो सांगता, द क्वेश्चन इज नॉट
do I have possessions? But the real question is, do my possessions have me? म्हाका आस्त बदीक धन दौलत आसा की नांगी म्हणले सवाल न्ही, पूण म्हजे आस्त बदीक म्हजे सान मान दौलत कितें आसा तें आज म्हजे असलो प्रभाव घालून आसा की म्हाका तें संपूर्ण तरान कंट्रोल करून आसा की. तिमोथी बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 6 वळींत एक वर्तें 7 पावल आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. तो म्हणटा, लव ऑफ मनी इज द रूट ऑफ ऑल इव्हिल म्हणून. पयशांचो मोग या दुडवाचो मोग सर वायटाचें मूळ म्हणटा तो. दुडू वायटाचें मूळ म्हूण सांगना, पूण दुडवाचो मोग म्हणजे जेदवा आमची ग्रेस्काय आमच्या आस्तबदीक आमच्या काळजांत पयलें स्थान घेता, तो वळमोगाच्या बाबडीनो सर तराच्या वायटाक तें कारण जाता. त्या देखून जेजून सांगली ती उतरां मातेव वांजेल 6 20 आनी 4 वळींत आमी वाचता. जेजू म्हणटा, दोगां धन्याची तुज्यान साखरी करूंक जायना. एकल्याचो तूं मोग करतलोय आनी एकल्याचो तूं द्वेश करतलोय. दुडवाची देवाची दोगांची तुका साखरी करूंक साध्य ना म्हणून जेजू मोगाच्यान सांगता. दुसरें आयच्या ह्या उतरांत हांव आमी कितें समजता, आनीक सत आमकां हांगासर उगडापेस जाता की तडपटी आमचें धन दौलत आमकां एक फडकिरी भद्रती दिवच्यांत व्हड काम करता. वेल्थ कॅन क्रिएट ए फॉल्स security in our life. तडपडी तोडांनी चिंचे आसा, म्हजे कडेन जाय तितलें आसा, म्हाका कांय उणें ना, म्हाका देवाची गरज कित्याक, आय हॅव इनफ, देरफोर आय डू नॉट नीड गॉड. असलें चिंताप मोगाच्या भाव भयणीनो एक भोव मारेका चिंताप जावन आसा. खंडीसन आमी जाणा पयशा मुखांतर सबार संगती आमच्या जिवितांत आमी आपणाव येता. आमकां एक कम्फर्टेबल बरें सवलतेचें घर जाय जाय या कितें सवलत जाय जाय तें आमी पयशा मुखांतर घेवं येता. शिक्षण आमी जोड येता. आमकां कितें मेडिकल केअर गरज आसा, चिकित्साची गरज आसा, तें पयशा मुखान करूंक जाता. समाजांत इन्फ्लुएन्स प्रभाव हाडच्या खातीर पयशा मुखान साथ जाता. या खंय भोवंक आसा जाल्यार भोव येता. मात्र न्ही मोगाच्या भाव भयणीनो, सबार नवे नवे अवकाशी पयशा मुखांतर आमी जोड येता. पूण सबार संगती भोव गरजेचे आमच्या जिवितांत आमच्या पयशा मुखांतर आमकां आपणावंक साथ जायनात. कसले संगती ते जावन आसात. आमच्या जिवितांत जे बोक्सांनी जाय जाय ते आमकां पयशा मुखार जोडूंक जायना. आमच्या अंतस्करणांत शांती समाधानाची गरज आसा, तें आमकां पयशा मुखार जोडूंक जायना. सासणीक जिवीत पयशा मुखांतर आमकां जोडूंक जायना. खरो मोग, निस्वार्थी मोग पयशा मुखांतर आमकां जोडूंक जायना. भाग्यवंतपण या सोडवून पयशा मुखांतर आमकां जोडूंक जायना. तर मोगाच्या बाबतीन इतले अदीक गरजेचे संगती जर पयशा मुखांतर आमच्या ग्रेस्तकाय मुखार जर आमकां जोडूंक जायना तर आमी समजून घे जाय मोगाच्या बाबतीनो, आमची ग्रेस्तकाय आमच्या जिवितांत पयलें स्थान घेवंक साध्य ना. आनी ह्याच खातीर जेजून सांगलेले ती उतरां मातेव वांजेल 16 20 आनी 16 वळींत जेजू सांगता, सगळो संवसार जिखून तुजो आत्मो तुजो जीव तूं होगडायशी जाल्यार तुका कितें उपकाराक पडत. वॉट डज इट प्रॉफिट यू इफ यू गेन द होल वर्ल्ड बट लूज युअर सेल्फ. मोगाच्या बाबडीनो, आधुनीक संवसार मनशाचे ते आसले ते कितें ताणें आपणायलें आसा ताचे वयर ताका उंच उबारता. आधुनीक संवसार आमकां सांगता तुज्या जिवितांत तुका भद्रती आसा जर तर तुजे तें जाय पुरते पयशे आसा जाल्यार.
पूण जेजू आमकां सांगता मोगाच्या बाबून आयच्या दिसा तुजी खरी भद्रती युअर अल्टिमेट सिक्युरिटी इज ओन्ली इन गॉड. देवा ते मात्र तुजी खरी भद्रती आसा म्हणलें सत आज जेजू आमकां सांगता. तिसरें मोगाच्या बाबुनीनो, एक डेंजर आसा आमच्या जिवितांत ग्रेस्के मुखांतर या आमी आपणायल्ल्या संगती मुखांतर आमच्या जिवितांत येवचें, आनी तें जावन आसा एटॅचमेंट. आमी एटॅच जाता, आमी चिडकून रावता आमच्याच आमी आपणायल्ल्या संगतीक. थोडे फावटी एका मनशान सबार संगती आपणायल्या जावंक पुरो, पूण ताचे लागीं आसलेलें तो हेरां सांगाता वांटून घेवंक, दुबळ्या धाकट्या मदें वांटून घेवंक तो तयार आसा जाल्यार तो त्या संगतीक त्या वस्तूंक चिडकोन रावना. एका व्यक्तीन आपल्या जिवितांत थोडेंसं आसा जावंक पुरो या सर ताचे कडेन ना जावंक पुरो जाल्यारय त्या व्यक्तीक आसले जे संगती आसात त्या संगतीक तो लब्धून रावून चिडकून रावूंक साध्यता आसा. त्या देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, सवाल हे न्ही तुजे कडेन कितलें आसा या कितलें ना. सवाल हेंगी तुजे कडेन आसल्यांत खंयच्या रितीन तूं तांकां लब्धून रावलाय या चिडकून रावलाय. वॉट प्लेस डज मनी ऑक्युपाय इन माय हार्ट. आज पयशे दुडू स्थान मान म्हज्या काळजांत कसलें स्थान घेता. हे सवाल मोगाच्या भाव भयणीनो आज जेजू आमकां विचारूंक आपयता. आज कितें म्हाका देवान दिल्लें आसा तें हेरां तें उदारपणी वांटून घेवयेत की. कुणी गरजेवंताक एक आधार जावन म्हजें तें कितें आसा तें दिवयेत की. कितेंय म्हाका म्हजी कितें आशा आसा, आकांक्षा आसा, म्हज्या मर्जेचे संगती आसात, त्या संगतींतल्यान हांवें भायर येवन कितें गरजेच्या संगतीक मात्र हांवें आद्य त्या म्हज्या जिवितांत दिवयेत की. ही सवालां मोगाच्या भाव भयणीनो आज जेजू आमकां विचारता. तर एक घडीभर आमच्या जिणेचेर आमी नदर घालया, आमचे दोळे आमी एक घडीभर दंपया. थोडी ही सवालां आमच्या अंतस्करणाची जरती करच्या खातीर आमकां समय विचारया. खरोच म्हज्या देवा तें म्हजी पात्येनी म्हजो विश्वास हांव दवरतांगी या कितें हांवें म्हज्या जिवितांत आपणायलेलें आसा ताचेर म्हजी पात्येनी हांव दवरतां. देवान म्हाका दिल्ली ती देणी पुरपूर नासतना गुणगुण नासतना उदारपणी वांटून घेवंक हांव तयार आसांगी. सम्या जेजूक दुबळ्या धाकट्या थंय गरजेवता थंय पळोवंक हांव प्रयत्न करतांगी. म्हज्या गरजेक जाय पुरतें दोन उरलें कितें बाकी आशिल्लें मात्र दिवच्यांत हांव मग्न जातांगी. आज कितेंय म्हज्या जिवितांत देव म्हाका समर्पण दिवंक आपयता तें संपूर्ण तरान समर्पण दिवंक हांव तयार आसांगी. आज ह्या आराधना वेळार स्वामी आमकां आपोवन आसा ताका आमच्या जिवितांत पयलो जागो दिवंक. सरतल्या वस्तूंक फावो तें मोल दिवन सरणान तसल्या वस्तूंचेर आमची काळजां मनां आमी दवरच्याक आसो आधार आमी प्रत्येक जावन मागया. सगळें आमचें जिवीत आनी कितें आमच्या जिवितांत सोमेन आमकां दिल्लें आसा तें सगळें ताका आमी समर्पण दिवया. ताच्या कुशे प्रमाणे ताच्या येवजना प्रमाणे ताणें दिली सर देणी आमी कडसूंच्याक
तसो आदार आमी यावेळी मागया. सगळोच जेजूक समर्पिता. ताच्या पांया हांव सरपडटा. कुशेन हांव सर ओपसिता. ताचो मोगकन ताचेर पातयेवन ताचेच थंय हांव जियेता. म्हळ्यार उतरा मुखांत आमचें जिवीत आज आमी सोम्याक समर्पण दिवया. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको E40 पान संको 131 पेज 131 हिम नंबर E40. Soglos Jesús समर्पिता. कुशेन सर्वांव ओपसिता. सदांच मोगकन ताचेर पातयेवन ताचेच थंय हांव जियेता. सर्वसांव दिता. सर्वसांव दिता. सगळोच म्हाका सोडवून दारा हांव समर्पिता. सर्वसांव दिता. सर्वसांव दिता. सगळोच म्हाका सोडवून दारा हांव समर्पिता. सगळोच जेजू हांव तुका समर्पिता. तुझ्या पांयांक हांव सरपडटा सोम्या. हे म्हजें जिवीत तुवें दिलें वर्तें देणें. आनी तुवें म्हाका कितें सक्कड ह्या जिविताच्या देण्या सवय दिल्ले आसात ते हर एक तुज्या योजना प्रमाणे घडसूंक सोम्या तुजी कृपा म्हाका दी. सगळोच जेजूक समर्पिता. ताच्या पांयांक सरपडटा. लौकीक खुशालाय सरसाणटा. खानगे सोम्या म्हाका ता. सर्वसांव दिता. सर्वसांव दिता. सगळोच म्हाका सोडवून दारा हांव समर्पिता. सर्वसांव दिता. सर्वसांव दिता. सगळोच म्हाका सोडवून दारा हांव समर्पिता. आज आमकां सोम्या समर्पण दिता आसतना आमची सवते सावा आमच्या काळजाच्या त्रेक सोम्या समोर आतां आमी दवरया. आमच्या मदें जल्मा दिवस आचरण करच्या सर आमच्या भाव भयणी पासून प्रत्येक जावन आज आमी अर्गां दिता. आज हांगासर आमकां जल्मा दिवस संदर्भार सन्या देवाक अर्गां दिवंक आनी तांचे पासून मागोवंक उलो दिल्लो आसा. बाप अलोशियस सांतियागो SDB 60 वर्सांचो जल्मा दिवस आज ते संभ्रमतात. रिना रेश्मा मेंडोन्सा आनी अरुण जोसेफ डिसोजा आनी तांच्या पासून मागोवंक सांगलेलें आसा. तशेंच वामन जुर्तावनू आज जुलियाना लसरादो जल्मा दिवस संभ्रमता. ते शिरवातावनू हेलेन आनी आश्लिन फर्नांडीस जल्मा दिवस संभ्रमतात. आमच्या भाव भयणीक आयच्या दिसाचे शुभाशय आमी पाठयता. देवाची विस्तार आशिर्वादा
तांच्या कुटुंबाचेर आमी मागता. हांगासर आमकां अर्गां दिवंक सांगलेलें आसा. सभाजनांनी तांकां लाभलेल्या सरबरेपणा पासत तांच्या कुटुंबान देवान वतलेल्या सर आशिर्वादा पासत आज प्रत्येक जण अर्गां दितात. सिर्सी तावनू लोरेटा मचादो आनी कुटुंब भगिवंतू कार्लो अकुतीस ताका मनान आज अर्गां दितात. स्मिता कुएल्लो आनी कुटुंब बाळोक जेजूक अर्गां दिता. फिलोमिना फेर्नांडीस तशेंच जुलियाना सिक्वेरा कुटुंबान लाभल्या सर बरेपणा पासत अर्गां दिता. बेंगलोर तावनू वेरोनिका डिसोजा धन्यदेवाक अर्गां दिता मेळिल्ल्या सर बेसांवा पासत तांचे सवय आमकांय सोम्यान केल्ल्या सर बरेपणाचो उडास करून ताका आमी अर्गां दिवया. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. जाणें आमकां मागोवंक सांगला मागणी आमी बसयलेली आसा तांचो उडास करून तांचे पासत प्रत्येक जण मागया. आमच्या कुटुंबान सबार जण पिडेस्त आसात, कश्टान आसात, दुखांत आसात तांकां सोम्या समोर आमी दवरया. आज प्रत्येक जण आमकां मागोवंक सांगलेलो आसा. आग्नेस पिंटो बरा भलायके पासत, विना नोरोन्ना जेसी पिंटोच्या बरा भलायके पासत मागोवंक सांगलेलें आसा. तशेंच सबाज जिने निराश जाल्ले आसात, कांगाळ जाल्ले आसात, विविध तरांच्या वायटाक वळख जाल्ले आसात ते आमच्या सर भाव भयणीक सोम्या समोर आमी दवरया. आयकमचे प्रार्थन ये सोम्या. आयकमचे प्रार्थन सोम्या. कुटुंबांनी आमच्या अंतरल्या सर आमच्या मोगाच्यांक सोम्याक आमी भेटोवन दिवया. आज आमी प्रत्येक जावन मागता देवादीन बाप ओलेरियन डी सिल्वा, देवादीन स्टॅनी मोंतेरो 25 वर्साचो उडास, देवादीन जीवन पिरेरा आनी अम्ब्रोस पिरेरा, पास्कल पिंटो मुलगा आत्म्याचो उडास काडून आज मागोवंक सांगलेलें आसा. प्रेसिल्ला आनी पिटर मागता आमी देवादीन बिरजोय जोसेफ केटेंजन कुवेट आनी वेनेट जोसेफ केटेंजन कुवेट, देवादीन फ्रांसीस डायस तल्लूरू 9व्या म्हयन्याचो उडास, देवादीन विक्टर फेर्नांडीस संतेकट्टे, देवादीन थॉमस कुटिन्नो, देवादीन जस्टीन आनी मेरी डिसोजा मुल्की, देवादीन जेराल्ड मोंतेरो कुटुंबांत अंतरल्याचो उडास काडून आज मागोवंक सांगलेलें आसा. जोएल डिसोजा उर्वा 7व्या दिसाचो उडासाक आज आमी मागता रोजमेरी, मागता आमी 4थ्या वर्साचो उडास काडून पांगलातावन मेरी डिसोजा, तशेंच मागता आमी देवादीन आल्बर्ट बेझिल डिसोजा हांचे सवय आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या समेस्तां सोम्या समोर दवरून ससनोचो विशय तांकां आमी आज मागता आसतना आमकां समी संपूर्ण तरां सोम्याक भेटोवन दिवया. सोम्याचे आशिर्वाद घेवच्याक आमी तयार जावन आमचे दिवी ताका भेटोवन दिवया. सगळो जेजूक समर्पिता. म्हाकाच सोम्या हांव तुका दिता, मोगान सक्तेन तूं म्हाका बरें आशिर्वाद म्हजेर दवर म्हणून सोम्याक आमी उलो मारया. सगळो जेजूक समर्पिता, सोम्या म्हाकाच हांव दिता, मोगान सक्तेन म्हाका तूं बर आशिर्वाद मोचेर दवर. सर्व हांव दिता, सर्व हांव दिता, सगळोच म्हाका सोडवून दारा हांव समर्पिता, हांव समर्पिता, हांव समर्पिता. आमची तकली बगावन सोम्याचे आशिर्वाद आता आमी स्वीकार करया.
सर्वेस्पोरा आमच्या रसदारा तुझे समोर आम्ही आयल्या जीवदातरा आमच्या पोसणारा तुझो आदार आम्ही मागता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आणि पवित्रत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. आणि तुमच्या आत्म्या सवे आसो. मोगाच्या भावानो भयणीनो, एक इंग्लीश बरयणारे आमचे वर्तें दिर्वें कितें जावन आसा म्हणून अशें म्हणटा. Christians' greatest treasure is not what is in the bank, but what is in the heart म्हणून. आमचे वर्तें दिर्वें कितें बँकांत आसा तें न्ही, बगार कितें आमच्या काळजांत आसा तें जावन आसा. कोणाक आमच्या काळजांत पयलो जागो आसा म्हणल्या विशयांत चिंतूंक तो आमकां अवकाश दिता. लुकाचो वंजेलावस्वर 12-15 वळींत आमी वाचता जेजू म्हणटा, मनशान कितलेय ग्रेस्त जावयेत पूण ताची ग्रेस्तकाय ताचें जिवन जायना. हें सत वळखून घेवन केदाळ आमी जियेता. मोगाच्या भाव भयणीनो, तवळ देवाक आमच्या जिवितांत पयलो जागो दिवन आमी जियोंक शकता. तर आज हें पवित्र बलिदान आमी भेटयत आसतना सोम्याक आमच्या काळजांत दिर्वें जावन स्विकार करून ताचे संगी दिसपरते आमी सोमकोंक आदार आमी जोडया. आज आमी भेटोवचें बलिदान देवाक मानूच्या रितीन भेटोवच्याक देवा विरोध पेल्या विरोध आदारलीं पातकां ह्या वेळार वळखून घेवन बोगसाने मागोवन सांगाता म्हणया. सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडां दुसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बगेव सदां संवकार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची खाकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, ख्रिस्ता काकूत कर, ख्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा, तूं बाबार्थ्यांक एका मनाची आनी एका काळजाची करताय. तूं फरमायताय तसो मोग करूंक आनी तूं बसयताय ताची आशा धरूंक तुज्या परजेक तूं फावो कर. अशें ह्या खातीर संवसारांत आमी जियेतना जंय खरो संतोश आसा थंय आमची काळजां थीर करून दवरूंक आमकां निर्मी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्रत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. एझेकियल प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वाचप. सरेश्वराचें उतर म्हाका पावलें. मनशा पुता,
तिराच्या फुडाराक सांग, सर्वेश्वर देव अशें म्हणटा, तुजें काळीज गर्वान भरलें देखून तुवें म्हळें हांव एक देव, दर्यामध्ये देवाच्या सदरेर हांव बसलां. तरी मनीस आनी देव न्हय, तरी तूं आपूण देवा सारको म्हणून समजताय. वय तूं दानियेला प्रास अदीक जाणार, कोणसोच गूट तुजे तावन लिपोवन ना. तुजे जानवेन आनी तुज्या गिन्यान तुवें जायती ग्रेस्तकाय जोडल्याय. तुज्या भंडारांनी तुवें भांगाराचे आनी रुपयाची रास केल्याय. व्हड जानवायेन तुवें वेपार करून तुजी ग्रेस्तकाय तुवें वाडयली. आनी तुज्या ग्रेस्तकायेक लागून तुजें काळीज गर्वान भरलें. देखून सर्वेश्वर देव अशें म्हणटा, तूं आपूण देवा सारको म्हणून समजताय. देखून हांव तुजे विरोध सगळ्या राष्ट्रां मदें आनी अतीर निश्ठूर आसात त्या परक्यांक धाडटलो. ते तुजे सोबीत जानवायाचेर आपली तलवार उखलतले आनी तुजें वैभव बेश्टयतले आनी तुका पणांत उडयतले. आनी दर्या मदें एक क्रूर मरण तूं मरतलोय. हांव एक देव अशें म्हणटलोय ना. तुका संहार करतल्यांक आतांत तूं फकत एक मनीस आनी मनीस देव न्हय. तूं परक्यांच्या हातांत पडोवन सुन्नात करूंक नातल्याचें मरण मरतलोय. कित्याक हांव आयलां म्हणटा सर्वेश्वर देव. सर्वेश्वराचें उतार. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. मरण धरता आनी जीवन करता तो हांव एकलोच. मरण धरता आनी जीवन करता तो हांव एकलोच. हांव ताका पिठो पिठो करता अशें हांवें म्हळें. मनशा मदलो तांचो उगडास आळवण सोडटा, पूण दुस्मानाच्या केणपाक हांव भियेलो. तांच्या दुस्मानांनी सूख समजोवचें नाका. श्लोक. मरण धरता आनी जीवन करता तो हांव एकलोच. आमच्याच बावल्यांक जैत मेळ्ळें, सर्वेश्वरान हातूं कांयच केल्लें ना अशें म्हूण तांणी म्हणचें नाका. कितल्या मोठव्या दिश्टीचें राष्ट्र हें, तांचे थंय समजणीच ना. श्लोक. मरण धरता आनी जीवन करता तो हांव एकलोच. सर्वेश्वरान तांच्या कडपान ताका विकृत केल्लें न्हय जाल्यार, ताणें तांकां सांडून घालूंक नातिल्लें जाल्यार एकल्यान 1000 जाणांक धांवडोवचें आसावें. दोगां निमती 10,000 पळापळ घेवंक करी येतवे. श्लोक. मरण धरता आनी जीवन करता तो हांव एकलोच. तांच्या नासोचो दीस भोव लागींच आसा. तांची निमाणी जर्ती धांवून येता, कारण सर्वेश्वर आपल्या परजेक न्हीद करून दितलो. आपल्या सेवकांची तो दया करतलो. श्लोक. मरण धरता आनी जीवन करता तो हांव एकलोच. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. कितलो व्हरतो ग्रेस्त जेजू क्रिस्त जावन आसलो, तरी तो दुर्बळ जालो. कित्याक ताचे दुर्बळकाये वरवीं तुमकां ग्रेस्त करच्याक. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो आनी तुमच्या आत्म्या सोवे आसो. मातेवा परमाने शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. तवळ जेजू आपल्या शिसा लागीं म्हणालो,
सतस हांव तुमकां सांगता, ग्रेस्त मनशाक सर्गींच्या राजांत रिगोवंक कठीण कश्ट मारतले. परत्यान हांव सांगता, एक खरें तरी सुरवेच्या बेडांतल्यान पाशार जायत, पूण ग्रेस्त मनीस सर्गींच्या राजांत तितले सुलाबायेन तितल्या ससरायेन रिगासोना. इतलें आयकून ताचे शिश्य तटक जाले आनी म्हणाले, तशें जाल्यार बादशाह जावचें कोणें? जेजू तांचेर आपले दिश्ट लावन म्हणालो, मनशांक तें असाध्य वय, पूण देवाक सर्व संगती साध्य. तितल्यार पेद्रू उलोवन म्हणालो, आमी पळय सक्कट सांडून तुजो पाटलाव केला, आमकां तर कितें मेळटलें? ताका जेजून जाप दिली, सतस हांव तुमकां सांगता, नव्या जिवितांत मनशापूत आपल्या महिमेच्या शिंवासनार बसून आसतना म्हजो पाटलाव केल्ले तुमी 12 सिंहासनाचेर बसून इस्रायलाच्या 12 कुळयांची नीत करतल्यात. ह्या शिवाय जाणे म्हज्या नांवा पासत घरदार, बाबा भयणीक, आवय बापायक, भुरग्या बाळांक आनी भयण भाट सांडलां, ताका 100 वांट्यांनी पाटी मेळटले आनी तो सस्नीक जिवीत जरतलो. पूण साबार जण पयले आसात ते निमाणे जातले आनी निमाणे आसात ते पयले जातले. सोम्याचे शुभ वर्तमान. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तई म्हज्या मोगाच्या भावांनो भयणीनो, आयच्या वाचपांत जेजू आमकां स्वस्थ कळीत करता. ह्या संवसारी वस्तू तें ग्रेस्तकाय तें आमचो मनोभाव कसलो आसूंक जाय गे म्हणून. एक अपुरबायेचें मागणें थोड्या तेंपार एका बुकांत हांवें वाचल्लें, तें अशें आसा. त्या मागण्यांत तो बरयता, लॉर्ड, एवरीथींग आय हॅव इज युअर गिफ्ट. कितें म्हजें तें आसा तें सक्कड सोम्या तुजें देणें जावन आसा. हेल्प मी टू हॅव नथींग दॅट आय कॅनॉट सरेंडर. कितें म्हाका तुका समर्पण दिवंक जायना तें म्हाका केदेंच दवरूंक दिनाका. नथींग दॅट आय कॅनॉट शेअर. कितें हेरां सांगाता वांटून घेवंक म्हाका जायना तें म्हाका केदेंच दवरूंक दिनाका. एंड नथींग दॅट आय लव मोर दॅन यू. तुज्या की चड म्हाका चडीत मापान ज्या वस्तूचो मोग करूंक म्हाका प्रेरण दिता, तसले कसलेय संगती म्हज्या जिवितांत म्हाका दवरूंक दिनाका. मोगाच्या भाव भयणीनो, देवान आमकां दिल्ली सर देणी एकामेकाच्या बऱ्यापणा खातीर गळसूंक, देवाच्या योजना प्रमाणे ती समर्पण दिवंक आज जेजू आमकां आपयता. तरी घडीभर आमच्या जिविताचेर आमी एक नदर घालया. ह्या सोम्यान म्हाका दिल्ली देणी हांव कशें गळसून आसा. सोम्याक म्हज्या जिवितांत खंयचो जागो हांवें दिल्लो आसा. संवसाराच्या वस्तूंक चिडकोवन हांव जिवन आसा, वा सोम्याक म्हज्या जिवितांत पयलो जागो दिवन हांव मेटां काडून आसा. सरतल्या वस्तूंक फावो तें मोल दिवन सरणान तसल्या वस्तूचेर सोम्या आमची काळजां सदांच दवरूंक तुजी कृपा आमकां दी. आमेन. गीत नंबर C46, C46.
कुरबुळी आमची जिणी तुवेच दिलेली सरदेणी घेऊन आयल्या काल तेपणी नितळ निर्मळ मनी जेजू आमच्या सोम्या संगी जमल्या तुझे लागी मानून घे ओपून घे किरकोळ आमची ही कानी स्वीकार कर मोगळ बापा आमकां सर्पिता तुका उंड्या वायना सवे घे तूं आमकां बर आमचें जिवीत मोगान तुज्या म्हज्या भावानो भयणीनो आज आमी भेटोवनची हें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सोवे आमच्या सर्व तेसावांनी आमच्या गरजा सोवे आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवे सर पदवेदादे बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां मागया. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेचे पयशेच्या आदावास विस्फोर मानून घे. सर्वेस्परा एकच बलये वरवीं तुवें एक आपणायलेली परजा तुका करून घेतली. तुज्या पवित्र सभेंत एकवटाची आनी शांतीची देणी दयेन आमकां फावो कर क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सरस्वती उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. पवित्र बापा सर्ग आनी संवसाराच्या सर्वेस्परा क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्व काळी आनी सर्व ते आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या शब्दान तुवें संवसार रचलो आनी सर्व वस्तू वेवस्थीतपणी तूं चलयताय. शब्द मनीस जालो ताका आमचो मध्यस्थ केलो. तुजी उतरां तो आमचे लागीं उलयलो आनी आपलो पाटलाव करूंक ताणें आमकां आपयली. तो आमकां तुजेशी व्हरता ती वाट. तो आमकां सुटका दिता तें सत आनी आमकां संतोशान भरता तें जिवीत. तुका महिमा दिवंक तुवें मनशांक रचलाय आनी तांकां एका कुटुंबांत जमयल्यांत. अशें तुज्या पुता वरवीं कुर्साच्या रक्तान तांकां सोडयल्यांत आनी पवित्र आत्म्याची मोर मारून थीर केल्यांत. देखून आतां आनी सदांकाळ सर्व देवदूतां संगती संतोशाच्या उल्हासांनी तुजी महिमा व्हडल्यान उसारून आमी आनंदान तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवा. होसाना ओ सर्गी होसाना ओ सर्गी सर्वेस्पराचे नावी येता तो सुभागी. होसाना ओ सर्गी होसाना ओ सर्गी. देवा मनशाचो मोग करणारा तूं खरोच पवित्र आनी तुका महिमा फावो. तूं खरोच तांचे जिविताच्या वाटेर आसाय. खऱ्यानच सुभागी तुजो पोत. ताच्या मोगान एकठांय जाता तेन्ना तो आमचे मदें हजर जाता आनी जशें आपल्या शिसां खातीर आदीं केल्लें तशें आतां तो आमचे खातीर पवित्र पुस्तक उगडटा आनी उंडो मोडटा. देखून भोव काकुलदारा देवा तुज्या पवित्र आत्म्याक ह्या उंड्या आनी दाकासोरांची दाकारोसाची दानां पवित्र करूंक धाड म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कस्त मरान सोंसच्या आदल्या दिसा निमान जेवणाचे राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो म्हणून हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची.
तेच परी जवान जातच काल्स घेऊन तुका नव्यान दिन वाचून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून तुम्ही समेस्त घेयात आणि हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आणि सस्नीक कराराचे हे रगत पदकांचे बॉक्साने मेळच्याक तुमचे पसोत आणि समेस्त पसोत ते वारवतले हे म्हज्या उडासाक करात. भावार्था सोघू सम्या तुझे मरण आम्ही संभ्रमताव आणि तू परत येसर तुझे पुनर्जीवन पण परगडता. देखून पवित्र बापा क्रिस्ता तुझ्या पुता आमच्या सर्वंदरा सवडा संभ्रमताव तुवें ताका कश्टांच्या आनी कुर्साच्या मरणा वरवीं पुन्हा जिवंतपणाच्या महिमेक पावयलो आनी तुज्या उजव्या हाताक बसयलो. तो परत येसर तुज्या मोगाची करणी आमी परगडताव आनी तुका जिविताचो उंडो आनी आशिर्वादाची काल्स भेटयताव. तुज्या पवित्र सभेच्या बेठवणेंत आमकां दिल्लें क्रिस्ताचें पास्काचें बलिदान आमी तुज्या वेदीचेर दवरताव. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या मोगाच्या आत्म्याच्या सक्तेन तुज्या पुताची कूड आनी रगत सेवतल्या आमकां आतां आनी ससनाच्या दिसा पर्यान ताच्या सांद्या मोदें आसूंक फावो कर. सर पदवेदार बापा ह्या पवित्र गुटांत वांटो घेवन आमकां तुज्या पवित्र आत्म्यान जिवी कर आनी तुज्या पुताच्या सारक्याची कर. लियो सौदव्या आमच्या भगिवंत बापा पिटर पौल आमच्या गोळी बापा आनी सर गवळ्या येजाक आनी प्रधान सेवका आनी तुज्या अख्खे परजे बराबर एकवटाच्या संबंदांत थीर कर. पवित्र सभेच्या सर भावार्थ्यांनी भावार्थाच्या उजवाडान वेळा काळाच्यो खुणा वळखून शुभ वर्तमानाचे सेवेक तिरासनेन आपणाक समर्पिशें कर. सर मनशाच्या गरजांचो हुस्को आमकां आसासो कर अशें तांच्या कश्टा दुखांत आनी संतोश बरवशांत वांटेली जावन आमी तांकां विश्वासपणी सडवणेची खबर परगटूंक आनी तांचे बराबर तुज्या राजाच्या वाटेन फुडें सरूंक फावो कर. तुज्या क्रिस्ताचे शांतीन विशेवाक गेल्ल्या आमच्या भावा भयणीचो आनी सर मेल्ल्यांचो उडास कर. तांचो भावार्थ तूं एकलोच जाणाय तर तांकां तुज्या मुखामळाचो प्रकाश बगूंक फावो कर आनी पुनर्जिवंतपणांत तांकां जिविताची भरती दी. आनी आमकांय आमचे संवसारांतले यात्रेक पयन सोमतस ससनाच्या निवासांत भितर सरूंक आनी तुजे संगता ससनाच्या ससनाक जियोंक फावो कर. थंयसर बगेवन अंकार मोरये देवाचे माये बगेवन जुजे तिसो निश्कळंक पती बगेवन धर्मदूत आर्नल्ड जॉन्सन जुजे फेर्नांडो मिशन एस्पिरिचे सर मार्तीर आनी सर रक्ष साक्षा आनी सर सता भक्ता संगती आमी तुका वाखाणतल्याव आनी तुजी स्तुती करतल्याव क्रिस्ता जेजू तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताचे सांगाता आनी ताचे थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान देवा सर पदवेदार बापा सरमान आनी महिमा तुका ससनाच्या ससना. आमेन. देवाच्या उतराची शिकोवन घेवन आनी आमच्या सुरवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन आतां आमी सांगाता मेळोन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिताव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडो दी नाका
पूण वायटांतली आमकां निवारे. सर्वेस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतली कितें आमकां तुजे तावन एकामेका तावन पयस व्हरता त्या सवसक्त्यांतले संदर्भांतले आमकां निवारे. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरवोशा नत्रेक तेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर आखातांतली वाठय. कित्याक बळकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्ताच्या सस्ताक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आम्हा समेस्तांक शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां खाल तुमचे सोबे आसो आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसो. मोगा सो एकवट सो गुर्तू जावन एकामेकाक शांती पटोवया. क्रिस्ताची शांती तुमकां. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड रगत आमी सकयता ते आमचे जत्ते आनी कास्तारी नाजाव पूण आमच्या आत्म्या कुडीक आनी मोतीक भलायक आनी वकास जावं. पळयात ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सर्व सुभागी. सोम्या त्यो म्हणजे घरा येवंक म्हाका फावना पूण एक उतर मात्र उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. गीत नंबर D7 आणि 7 D67. जेजू तुये काळजा तुये बिडार करून तुये तुझे समोर आयल्या तुका राखून रावल्या लागिये तू वेगिये लागिये तू वेगिये. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुज्या काकुतीचें वखद आमकां पुर्ती भलायकी दिवं आनी सगळ्यांत आमी तुका मानता तसली जावच्याक आमकां तुज्या मोगान तीर आनी उर्बेवंत कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो आणि तुमच्या आत्म्या सोबे आसो. सरपद वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मन गीत नंबर E14 E14. बाबा बहिणी सांगाता अर्गां दिता उपकार जेजू बाबोडता आयला आता मुजे तया उल्हासता वैभव तुजो हांव गाता. तू मुजे जिवी तू जीवनपण तुजे तय सोमिया हांव संपूर्ण. बाबा बहिणी सांगाता अर्गां दिता उपकार जेजू बाबोडता
आयलाय आता मोजेत या उल्हासतान वैभव तुझो हांव गाता मोगाळ पुता सोबे हांव क्वार मोरी आशीर्वाद दिव आमकां भगवंत पुस्तकाचे कृपे निर आमकां आमचे देवा आमचे दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.